Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. आमच्या गोंयच्या सीएमान हेचेर एक्शन घेवचें आनी हे कॉन्ट्रॅक्टराक कानाक धरून हाडून हे घोल दाखोवपाक जाय. हे पळय आमचे फातोर्डा शिवरेचें जे काम केलां हे कॉन्ट्रॅक्टराक कानाक धरून हाडून हे दाखोवपाक जाय. फातोर्डा माडेलान रस्त्यार व्हड फोंड पडला. येरादारी करप्यांकय भंय पडला. सिवरेजीच्या कामा उपरांत हो पको रस्तो केला. सरकाराच्या कंत्राटदाराच्या घाळपणाक लागून फातोर्डाकारांनी तिडक उक्तायल्या. कंत्राटदाराचे कान धरून सुवातेर हाडून परिस्थिती दाखोवची थळाव्यांनी मागले. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी सध्या माडेल फातोर्डा आसात आनी ह्या माडेलांक एक रस्त्याचेर एक फोंड पडले कडेन आसा. फाटल्या दिसा एक फोंड तुमकां आमी दाखयल्ले कशें करून रोड डिगींग करतले भितर येता तो दाखयल्लो आनी आतां आनी एक कडेन फोंड पडले कडेन आसा आनी हो जर फोंड टायम टू टायम जर पुरयना जाल्यार तो रोड सुद्दां सकयल वचपाक शकता. आनी ह्या वटेन येरादारी जी आसा ही खुबशी आसा आनी ह्या दिसांनी इस्कॉलूय आसा. त्याच बरोबर बाकीचे जे लोक जे आसात हे ह्या रस्त्यान येतात. इस्कॉला भुरगीं येतात त्याच बरोबर बाकीचो लोकूय येतात. म्हणटरी हांगा खंय तरी हे जे सिवरेजी काम चलताले या अंडरग्राउंड केबिलिंगां चलताले तेणी फक्त मातीत भितर थापले कारणान आज हे असले इन्सिडेंट जावपाक पावले कडेन आसात. तरी पूण बरें आसा की कोणाक कांय जायना म्हणून. कित्याक जर कॅज्युअलिटी कितें जाल्ली जाल्यार व्हडलो बोवाळ जातालो. तरी पूण हांगा लोक मागतात की जेन्ना तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दितात त्या टायमार बरें काम करून घेवचपाक जाय म्हणून. ह्यो ज्यो एरिया आसात कोस्टल बेल्टा सारक्यो ज्यो स्टार्ट जातात ह्यो सगळ्यो कसार जमीन आसात आनी ह्यो त्यो जाल्ले कारणान हांगा खुबशे कस आसा हो पोना व्हांवून वता. थंय कितें करता काडटा आनी हे माती घालतात आनी माती घालतरे असले इन्सिडेंट जाता. आनी जेन्ना लोक अशें करून बोवाळ मारतले मागीर येता आनी परती माती घालतले आनी तेजेर पयशे घालतले. म्हणजे हे लास्ट लोकांल्या जनतेचो पयसो अशें करून वेस्ट जावपाक जायना. तेन्ना जेन्ना जो कॉन्ट्रॅक्टर काम करता तेका सारकें काम करून घेवपाची जबाबदारी जे आसा जी ऑथॉरिटी आसा PWDची हेणी जबाबदारी आपण घेवपाक जाय आनी ती सारकी पार पाडपाक जेन्नाच रोड जे आसात हे रोड बरे उरतले. पुराय गोंयान रस्त्याच्या कामाक लागून वाद चालू आसात. कांय वाठारांनी रस्ते व्हांवून गेला जाल्यार कांय कडेन रस्तो पुरायपणान गायबच जाला. देखीक फातोर्डा माडेलांतलो फोंडकुलांचो रस्तो हालींच सिवरेजीचें काम केल्लें खंय ताचे उपरांत हो रस्तो केला. पूण रस्त्यार व्हड फोंडकुलांनी हजेरी लावपाक सुरवात केल्यात. पळयात फातोर्डाकारांनी उक्तायल्ली तिडक. आतां हे आमगेले फातोर्डा माडेलाक हेंचो केदो व्हडलो घोल पडला. हिंगा पावस काय ना. आतां ऑगस्टा म्हयनो लागलो पावस ना. आयज जाले 2-3 दीस पावस नासतना हिंगाचोय केदो व्हडलो होल पडला. हो होल केसलो ते सिवरेजाचें हेणी काम केलां आनी हेचो सिवरेजाचें हिंगाच आहा. ते सिवरेजाचें हेणी काम कशें करून केलां जी माती तेणी शवाले घालून काडली ती माती तेणी पोतून थिंगाच घायल्या. ताका फातर भितर कांय घायलो नाय. ताका लागून हो होल पडला. आतां हे रोडाक तुमी चोय आतां पयरूच हांचो हिंगा आमचे कपेला कडेन पडले. आतां हे कपेला कडेन हिंगा फोंड पडला. हेजें मेन प्रॉब्लम कितें हे पळय कोण कॉन्ट्रॅक्टरान एक काम घेयलां न्हू हे सारकें इंट्रस्टान काम केलो ना. आतां कोणूय एक आपणाक रावंक तर एक घर बांदता जाल्यार तें घर परमनेंट बाबा एक लॉंग टायम उरोंक जाय म्हूण तें घर बांदप. सो तें घर बांदून तर एकूच म्हयन्यान मोडटा जाल्यार तें घर बांदून कांयच फायदो ना. सो तेच भाशेन हो कॉन्ट्रॅक्टराचें हें जाल्लें आहा. हे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिवन हे सगळे पयशे गोलमाल जाल्लो आहा आनी हे आयज गांवांनी ही दुर्दशा जाल्ली आहा. हे भाशेन हेजेर आतां कोण एक्शन घेतलो. हे गांवांनी हे भाशेन सिवरेजाचे गोल पडप येदे व्हडले हे सारकें ना. आनी हे तो राज्य बीन हिंका हे भाशेन गोल पडलो आनी कोणूय तर हिंकून हांव म्हणना बाबा हिंकून कोण पडोन बी कोणाचो जीव वचोंक नाका. सो तेका लागून हांव मागता गोव्हर्मेंटान हे जे कोण सिवरेजाचें काम केलां हेंचेर एक्शन घेवपाक आनी हेंचेर जाता तितले पुलीस इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक हे काम करोडांचें काम हे सारकें केलें ना. तेका लागून हे गोल पडटाय. हे काम सिवरेजाचें काम तर तेणी सारकें केल्लें जाल्यार हिंकून रोबोल घालूंक जाय आसलो. हेजेर रोबोल घालून मागीर हेजेर वयर माती घालूंक जाय आसली. तेणी रोबोल बिवोल घालना देखून हे होंड पडटाय. कित्याक ही माती आतां सगळी भितर गेल्या तेका फातर ना भितर. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.